चिपटे बटाटवडे केले. चिपटे म्हटल्यार तेल कमी लागता म्हणून चिपटे म्हटल्यार बटाटवड्या भाशेन सगळी भाजी बी केली आनी ते चेपयले आनी तेलान घातले. कित्याक बरें गुळगुळीत घातलेले गोल सामके जाल्यार खूब तेल लागता म्हणून हे चिपटे केले बटाटवडे. आनी नाल्लाची ही सोयेची चटणी केली. फोण्ण घातली गरवेल सांसवां जिरें हिंग आनी टमाट सोय आनी मिरची कोथमीर. पातळ जाली ती. 50 रुपये काडटा हांगा 2 बटाटवडे आनी इल्ली चटणी. जात्रे दिसांनी विकताले फुलां तेन्ना वडा पाव खाताले आनी जीवन जगले.